शिवोलच्या एका फ्लॅटांत उजो लागलो। एसी स्फोट जाल्ल्यान उजो लागलो खंय। फ्लॅटांत एके फामिली सयत काय पाळिल्ली जनावरां आसली। बरे म्हण बरे, कोणाक कसलीच दुखापत जाली ना। उजो पालोवपी दळान वेळार येवन उजो आटापांत हाडलो। शिवोले फ्लॅटाक उजो लागतकच उजो पालोवपी दळाक थळार येवपाक कळाव जालो, देखून उजो आनीक रमरमलो। थळावे सांगतात त्या प्रमाण शिवोले उजो पालोवपी दळाची सुविधा नाशिल्ल्यान भायल्यान फायर ब्रिगेड आपोवची पडटा। ताका लागून चड लुकसाण जावं येता। आमदारान हाची दखल घेवची, थळाव्यांनी मागला। आयकात। ताच्या वाटेर एक बारीकसो एक्सिडेंट जाल्लो हा उजो लागून एक्सिडेंट घडलो। एसीक लागून कितें तरी जाल्लेलें आसा। आमी फायराक कॉल केल्ली, ते येवपाक मातसो तांकां टायम लागलो आनी चड टायम लागल्या कारणान मातशें मागीर थंयसर चड उरलो पडटा एक ब्लॉक आसता आनी कितें आमच्या शिवोलेन तर फायराची अरेंजमेंट जायत जाल्यार बरें जातालें, बेगीन पावतली आनी हो इन्सिडंट घडल्या उपरांत चडूय उजो लागचो ना। एमर्जन्सी जर कितें जायत जाल्यार शिवोलेन सोय सुविधा ना। सुविधा ना अशी म्हणजे हेजी ना न्हू फायराची, ताका लागून आमच्या शिवोलच्या एम्बुलन्सी तेजेर एक लक्ष घालचें जिल्ल्याच्या लोकांनी मॅडमीन, आनी हेजेर लक्ष घालून एक जाता जाल्यार प्रयत्न करपाचे हाडपाक। फाल्यां सकाळीं हो खंय इन्सिडंट बी जालो जाल्यार बेगीन पावतली आनी चड उजो जावचो ना, मागीर खूब लुकसाण बी जाता। फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून कॉल आयलो, सो आमी ऑन द स्पॉटार गेले जाल्यार पळयता जाल्यार चड धुंवर भायर सरतालो आनी लोक भितरले सगळे बिल्डिंगांतले भायर सरले। सो आमी भितर एंट्री केली जाल्यार भितर कांय पयलीं दिसनासलें, एकदम स्मोक आशिल्लो आनी फायरी आशिल्ली। सो आमचो फायर फायटर हितेश परब भितर तेणी BA घालून एंट्री केली फोर्सफुली। तेच्या नंतर आमचो सिनियर फायर फायटर तेणी तेच्या बरोबर तो आयला आसलेलो, ऑलमोस्ट क्रावलिंग करून भितर गेले। सो केले जाल्यार मागीर भितर आमकां कळ्ळें की एसीक उजो लागला म्हणून। सो एसीक उजो लागला म्हणजे आमी फायर फायटिंग स्टार्ट केलें आनी एक भितर 15 मिनिट्स फायर कंट्रोल आयलो। सो इंजरी कोणाक कितें जालें मेजर? लायफ कोणाचेच इंजर ना, फॅमिली आसली तेंची, प्लस तेंचे 7 पेट्स आसलेले, सो तांकां तेंच्यांनी भायर काडलेले पयलीं। इंजरी कोणाक जाली। सो एक लॉस अदमास कितले जाला? लॉस सादारण एप्रॉक्सिमेटली 1 लाख कशें केला तेंच्यांनी। एक एसी जाळ्या आनी एक तेंचे जिम सायकल जाळ्या, मे बी एक TV कितें डॅमेज आसूंक शकता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।